पूण आपण खंयच्याच पार्टीत जॉईन जावचे ना, जातले जाल्यार फक्त काँग्रेस पक्ष. गेल्या वर्सभर पार्लमेंट इलेक्शन जाले. पार्लमेंट इलेक्शनाक साऊथ गोवा तशेंच नॉर्थ गोवा आपले स्वता भोवन आमच्या पक्षाचोय ताणें प्रचार केलो. आनी तेजे नंतर गोंयचे साबार जशें युरी बाबान सांगलें, सगळ्यांचे फोन येवपाक लागले की तुमी प्रतिमा बायक घेवपाक जाय म्हणून. आनी गोंयच्यान न्ही, म्हाका गुजराताच्यान फोन येताले, म्हाका दिल्लीच्यान फोन येताले, कर्नाटकाच्यान फोन येताले प्रतिमा खातीर एंट्री करपाची. आनी तेजे नंतर आमी सगळे आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट आनी आमचे दोनी इन्चार्ज आमी बसले आनी एक कलेक्टीव डिसिजन सगळ्यांनी घेतली की प्रतिमा बायक एंट्री दिवपाची. तेजे नंतर आमी ब्लॉका कडेन कॉन्टॅक्ट केलो, पिटर कुतिनो आनी पेल्वीन आनी ते सगळे. आनी तांकां सांगलें की प्रतिमा बायची एप्लिकेशन दिल्यात. तेणें फ्रेश एप्लिकेशन व्हरून ब्लॉकाक दिवन ब्लॉकाचे कन्सेंट घेवन आतां एंटायर ब्लॉकूय येयल्लो आसा. आनीक आयज तेजो प्रवेश काँग्रेस पक्षान परत जाता. आनीक सगळ्यांनी सांगलां, आमच्या इन्चार्जान फ्लॅग दिल्लो आसा आनी तो फ्लॅग तेगेलो लास्ट परमनंट फ्लॅग, तेजे आनी हें जावची ना. आनीक वेलकम करता आसतना मागीर प्रतिमाक हांव बरें पॉलिटिकल इश्यू मुखार हें करता. एक्टिविजम चालू दवर, पूण खंयचे इश्यू सिलेक्ट करून ते फायट करपाचे. सगळे इश्यूज घेवन फायट करनाका, सिलेक्ट कर इश्यूज आनी ते इश्यूज घे आनी ते कंप्लीट कर. आनी एक कलेक्टीव लिडरशीप करून आमी एक जॉयंटली मुवमेंट हें करया. जशें सगळ्यांनी सांगलां, ह्या सरकाराची एक्सपायरी पिरियड काबार जाल्ली आसा. फक्त 6 म्हयने उरल्यात. 6 म्हयने काय 4 म्हयने? 4 म्हयने सुमार उरल्यात. तेजे नंतर एक गोंयकारांक जाय आशिल्लो गोंयकारपण प्रोटेक्ट करपाचो, गोंयकारपण सांबाळपाचो एक नेवो सरकार गोंयांक येतलो. ज्या हेजेर म्हाका दिसता प्रतिमा बायन सद्याक एक सगळे एक्टिविस्टांक एक्ट करपाची गरज आसा. आनी सगळ्यांक घेवन आमी एक बरो सरकार लोकांक दिवया. परत एकदां बाय प्रतिमाचे ह्या वेळार स्वागत करता आनी ताका एक बरें आयुष्य. थँक्यू.